हांव सुनील खानोलकर एक कंप्लेन केल्ली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक हांवें की काल सांजचे जवळ जवळ 5 काय 6 गवे आशिल्ले आनी ताजे खातीर ती सगळी टीम आज आयिल्ली पूण लकिली तांकां आज ते मेळूना अशें म्हणू शकता तुमी पूण ते चडशे भाटां आसाच हे दिसांनी जवळ 8-10 दीस जाले कितले दीस जाले सुमार आसा जवळ जवळ 8-10 दीस जाले आसा तांकां कंटिन्युअस आसा पयर सांजचे 3 जाण आशिल्ले काल 5 जाण आशिल्ले डॅमेज कितें केला तुमचें डॅमेज कवाते खंय तरी नवे बारकेले नवीन हे केले माडयो 1-2-3 मोडले तांणी कितें पूण ते चालू आसा भितर भायर कांय ना न्ही खावपाक आनी हें खावपाक वतले आमकां खावपाचें न्ही भाटकाराकच भितर येता भितर चालू आसा ते सो परत येयल्यार तुमी फॉरेस्टाक कळयताले तांकां कळयता परत आमकां आतां सकाळी कंप्लेंट येयली ते आम्यान म्हणटा थंय गोंय येयल्या म्हणून एक पासवण गोंय येयल्या म्हणून तेन्ना आमी कितें केलें त्या स्टाफाक सगळे कॉन्टॅक्ट केलो आनी कॉन्टॅक्ट आपयले आनी आतां म्हणलें कंप्लेन करून पळोवया म्हटली तर आमी हांगा येयले जाय जाल्यार ऑनर बी आसा हांगासर तर आमकां हांगासर तशें कांय दिसना पूण मार्क मेळ्ळा आमकां पूण जे ग्रीन आसल्या कारणान ते परत येवं शकता आनी ताका थंय येवपाची शक्यता खूब कमी आसा आनी आतां ते येयला ते खंयच्यान गेले ते काय कोणाक सादारणसो मार्क मेळ्ळा आमकां ते बारीक जें आहा पळय दोन आडो आहा पळय थंयच्यान गेले अशें दिसता आमकां गेले अशें भायर हय हय कित्याक आतां आमी सगळे कंप्लेन करून पळयलें जाल्यार आमकां एक कांय दिसना